आयज आमी आमचो हेल्थ अवेरनेस कॅम्पाचो लॉन्च केला। आयचे दिसा सावन आमी हो हेल्थ अवेरनेस कॅम्प सगळ्या पंचायतींनी आनी म्युनिसिपालिटीन आयज आमी काणकोण म्युनिसिपल एरिया हो हेल्थ अवेरनेस ड्रायव्ह स्टार्ट केला। तेजे उपरांत आमी सगळे पंचायतींनी वयतले आनी हो प्रोग्राम हो हेल्थ अवेरनेस ड्रायव्ह सगळ्याक चालू उरतलो। कारण आतां ह्यो डेंग्यू मलेरिया केसीस वाडल्याय, जायते हिंगा थिंगा जाता। कित्याक आमी लोकां फुड्यान ही म्हायती पावोवपाक सोदताय। आमी काँग्रेस पार्टीचे नांवान हो ड्रायव्ह आमी चालू करता आनी आयज काँग्रेस पार्टी हो हेल्थ अवेरनेस ड्रायव्ह लॉन्च करता। पालोलेसून स्टार्ट केला काणकोण म्युनिसिपालिटीसून। हेजे उपरांत आमी गांवडोंगरी वयतले आनी फुडें ते सगल्यो पंचायती काणकोणा 6 पंचायती आमी कवर अप करतले। ही म्हायती आमी लोकां फुड्यान पावयतले, कित्याक हे हेल्थ अवेरनेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट। हेल्थ आमचे काणकोणकारांचे हेल्था पासत आमी वावरताय। आमचे काणकोणकारांचे भलायकी आमकां खूब म्हत्वाची। आमी लोकांक सांगूंक सोदता की किमोस ह्या डेंग्यू मलेरिया ही कशी जाता, किमोस कशें तयार जाता। घरा भोंवतणी उदक सांठोवन दवरूंक नाका। वाजांनी आमकां झाडां खूब मोगाची आमची झाडां, पूण एट द सेम टायम झाडांक उदक वाज आसा तितूंत उदक सांठोवन उरल्यार थिंगा किमोस तयार जाता आनी तेजे उपरांत डेंग्यू मलेरिया ह्यो केसीस वाडटा। सो आमी आज हेल्थ डिपार्टमेंटाक आमी अपील केलें आनी तेय बीन आमकां जॉयन जाले आनी तेमी ही म्हायती बरी भाशेन लोकांक फुड्यान पावयली आनी अशेंच करून आमी सगळें फुडें वतले आनी आमच्या काणकोणच्या पासत वावरतले। देव बरें करूं। आमकां इतल्यान आयच्या दिसाक ही म्हायती डेंग्यू मलेरिया हे कशें करून जाता, किमसांचो प्रॉब्लेम आमी कशें करून कंट्रोल करपाक सांबाळपाक जाय तें आमकां सगळें तें म्हायती ह्या दिसा तुमी डेंग्यू मातशें आयकलें आसतलें, कानार पडलें आसतलें। जळेर जें आसा तें डेंग्यू करता, मलेरिया। आयज अशी मलेरिया 2025 पर्यंत आमी इरेडिकेट म्हणजे आमच्या देशांतल्यान मलेरिया ही ना जावपाक जाय असो प्रयत्न आसा। एक अशी कंट्री आसा श्रीलंका, ज्या देशान मलेरिया ही नाच। मलेरियान पयलीं लोक मनीस मरतालो बी, खबर आसा न्ही। आतां मलेरियाक मेडिसीन आयलें, म्हणजे ताका एक प्रकारचे सर्टन प्रोटोकॉल आयले, ताका मेडिसीन आयलें। मलेरियान जाल्ले पेशंट सर्वायव जावपाक शकता। डेंग्यू जो आसा तातूंत मनीस ताका मेडिसीन ना आतां टील डेट। ताका सपोज जोर आयलो, बाकी बॉडी पेन जाता, सर्टन त्या सिम्टम प्रमाणे ताका मेडिसीन घेवप असो प्रकार ते करता। आनी हो डेंग्यू जाता कसो, ते एक तर चडशे दिसान जळेर चावता, बरे उदकान जळेर जाता। म्हणजे किचड जाला, सामकें डर्ट जाला, त्या उदकान हे जळेर जायना, बरे उदकान जाता। सपोज बाटलेची बुड्डी आसा, कट्टी आसा, नाल्लाचो बोंडो आसा, बाटली आसा। आतां गांवडोंगरीन आमकां ह्या दिसाक चड केसीस मेळ्ळा, कळ्ळें न्ही। सो ते केसीस स्प्रेड कशें जाता, लोकांनी टँक म्हणजे काजूची फेणी उरा काडपाक टँक आशिल्लो आनी लास्ट उदक ताका उदक उरतालें आनी उदक तें लास्ट पर्यंत वता तें सॅच्युरेट जावन जळेर जें आसा तें बायट जावन डेंग्यू येता। पूण जळेर जें आसा एक पॉझिटिव्ह मनशाक चावलें जाल्यार तें आपल्या शरिराक तयार करपाक 7 दीस घेता, बॉडीन तयार जाता। इमिडिएटली तें जळेर मेलें जाल्यार तें चावपाक शकना, पूण जळेर जें आसा तें चावतकीर मनशाक डेंग्यू जावपाक शकता। आतां डेंग्यू जातकीर मनशाक कितें त्रास जाता, तकली दुखता, बॉडी पेन जाता, सामकी अशें बॉडी त्राण ना, शक्ती ना अशें दिसता, जोर उरता, म्हणजे मायल्ड जोर उरता, वॉमिटींग जावपाक शकता, मोशन जावपाक शकता, टॉयलेट जावपाक शकता। अशें एक 4-5 प्रकारचे सिम्टम्स आमकां नोटीस जावपाक। पूण बॉडी एक आनी हेडेक हो कॉमन सिम्टम आसा डेंग्यू केसीन आनी ताका नॉर्मल अशें करून डेंग्यू करतात। मेन ट्राय आमी कितें करपाक जाय, आमच्या सरावंडींग एरियेत म्हणजे 8 दिसां भितर जळेर जावन उडून वतात। आमकां दिसता उदकान उदक आसा, एक 4-5 दीस उदक आसा आनी बारीक आमकां किडो भुसभुस दिसता, किडी म्हणटा आमी, उदकान किडो जालो म्हणटा, पूण तो किडो न्ही। 8 दिसां भितर आमी जर पळयलें जाल्यार ते 8 दिसांनी जळेर उडून वतात आनी सरावंडींग एरियेन ते आमकां चावपाक शकता। आनी फॉगिंग केलें, फवारणी केलें म्हूण जळेर मरना, ते हांगच्यान खंय वतलें फुडें 4 रस्त्यार पर्यंत वचूं शकता, ट्रॅवल जाता। सो जळेर फॉगिंग केलें म्हणना, एकच सोर्स आमी रिडक्शन कितें करपाक शकता की आमच्या ज्या घरांतल्यान गुड्डी आसतली, कट्टी आसतली, नाल्ल्याचो बोंडो आसतलो, बाटली आसतली, उदर खंय टँक आसा, बारीक ताका होल मेळ्ळ्या सुद्दां टँकान वयर धापला पूण होल आसा जाल्यार सुद्दां भितरसून तें जळेर जावपाक शकता। खुबशे आमी उदक स्टोर करून दवरतात तेन्ना हें जळेर जाता आनी आमकां चाबता
डेंग्यू मलेरिया बाकी जावपाक शकता. सो मॅक्सिमम आमी जर कितें प्रयत्न करपाक शकता जाल्यार सोर्स रिडक्शन. आमच्या सरावंडींग एरियेन जें कितें आसा, टायर हो मेन सोर्स आसा आनी टायर काय म्हणटा की घराचे वयर उडयता. उदक कितलेंय जरी आमी टायर वयर सकयल केलें जाल्यार टायरांतलें उदक भायर पडना, पूण थोडें तरी उदक उरता. सो मॅक्सिमम टायर ह्या दिसांनी आमी तो एक तर यूज आसा जाल्यार तो भितर दवरपाचो. मनशाक डेंग्यू जाला आनी कितें जाला तो म्हणटा भोंवलो जेवलो जाल्यार दुसऱ्याक एकमेकाक जायना तो. ताचे बरोबर मनशा बरोबर डेंग्यू एकमेकाक जायना, पूण जळार जातकीर तें एकमेकाक जावपाक शकता. ही एक केअर घेवपाक जाय. दुसरें आतां ओडोमस आसा, बाकीचे एप्लिकंट आमी करपाक शकता. लांब आतांचे हात जे आसा ते कपडे म्हणजे आंग जितले आमी धांपपाक मेळटा तितले आमी ट्राय करपाचे. नॉर्मली डेंग्यूचे जळार बी जे आसा ते दोपरा सकयल म्हणजे चड वयर वचना असो ताचो एक. पूण इतलो आमी जर ट्राय जर केलें, सोर्स म्हणजे रिडक्शन जर आमी केलें, जो आमी उदक सारकें तें जर केलें जाल्यार आमकां डेंग्यू मलेरिया गोश्टी जावपाक शकता. प्लेटलेट कावंट जो आसा कोणाक खबर आसा कितलो आसपाक जाय? आमच्या बॉडीन प्लेटलेट्स कावंट कितलो आसपाक जाय? 1.5 लाखाच्या वयर आसपाक जाय. ते जर रिड्यूस जावपाक लागलें जाल्यार सपोज आतां हॉस्पिटलान सुद्दां पळय 30,000 जाला, 20,000 जाला आनी ताका खंयच्यानय ब्लिडींग जावपाक शकता. नाकांतल्यान ब्लिडींग जातलें, इंटरनल ब्लिडींग जावपाक शकता. सपोज युरीन पास तेन्ना ब्लिडींग जावपाक अशें खंयचेय सपोज प्लेटलेट्स देंवता. रगत घट दवरपाचें काम कोण करता? प्लेटलेट करता. सो तें कमी जालें जाल्यार आमकां हे त्रास जावपाक शकता. 1-2 केसी अश्यो सिरियस जाल्ल्यो, कॉम्प्लिकेशन जावन जाल्ल्यो जाका लास्ट बोन मेरो सुद्दां टेस्ट करपाक पडटा. म्हणून ती आमी केअर घेवपाक जाय, सिरियस जावपाक जाय. की सपोज प्लेटलेट सपोज टोटल देंवलो जाल्यार आमकां ब्लिडींग जावन डेथ सुद्दां जावपाक शकता. बाकीच्या स्टेटीन डेथ जातात डेंग्यू. सो ही आमी ऑटमोस्ट केअर घेवपाक जाय की आमच्या सरावंडींग जितले आमी क्लीन दवरतले. खूब जाणांक तें लक्षांत येना, जळार जाल्यार कितें जातलें असो एक कन्सेप्ट आसा. पूण जळार जाल्यार सुद्दां अशे प्रकार